भगेवन कुर्साचे कुरवेन निवारम कामचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्रत्म्याचे नावी आमेन. सम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि ती पवित्र आत्म्यावर विंगर बेसली. नमान मरिये कृपेन भरले सुमे तुझ्या सगळ्यांचा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजो. Bagian beredar memang papiang katir minatikarat anyam chaman chamalar amin. आबले सुमेचे साखर तुझ्या नमान मरिये कृपेन भरले सुमे तुझ्या सगळ्यांचा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजो. भाग्यवंती देवाचे आणि देवाचं पूत मुनी सलो नमान मरिये कृपेन भरले सुमे तुझ्या सगळ्यांचा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजो. भगवंती देवाचे माई आम्हापासून विनंती कर. माग्या ये सम्या भडव्यान बरी खबर दिल्यावर तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जणा झाल्या त्याच्या कष्टा आणि कुसोरी पुन्हाच्या नंतर आम्ही पावशे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणाने होत म्हणून आम्ही याच ख्रिस्ता आमच्या समोर महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या देवा गेल्या भडव्या तुझ्या राखण्या यांच्या दयेने माका तुझ्या ताब्यात माझी मोत उजवाडाय का राख सांभाळ आणि सलय आमेन. श्रेष्ठ भडव्या भगेवन गेली आमच्या जुजात आमका सांभाळ विनोत्राच्या पटपणाच्या निवासाचे आडियव कामकाज हाती समी देवतांका फरमावती म्हणून आम्ही लालेन आणि तो या सर्गींच्या फौजींच्या संसारात देवाचे पदवी नेमकडा लुटुडे आमेन. शासना सोविषय दितांका ये सम्या निरंतर प्रकाश संचय पंखोदी प्रदाने ते विषय घेऊन देत आमेन. सत्मंतान देवा सर पदार्थ स्वामी पृथ्वीच्या रचना जेजू ख्रिस्ता असे एकलास होता आमच्या समित्या पवित्र आत्म्यावर गर्भी संभावलो ओंकार म्हणजे ताम सन्मालो तका कुसार जडलो आणि तका आणि केपलो मेल्ल्यामध्ये दिवसा मेल्ल्यान जीवन सरगार सडलो तर पदवेदार देव पचव जावस तांजयांची आणि मेल्यांची चुबी कुंतो येतात तत्मंता पवित्र कॅथोलिक पवित्र सभे कांचे बक्षणे जीवन आणि शासनाचे जीवित आमेन. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जाव तुझे राज आमका येऊ तुझी खुशी जशी सरकार जाता तशीच या संसारान जाव. नवान मरिये कृपेन भरले सुमे तुझ्या सगळ्यांचा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजो. नमान मरिये कृपेन भरले सुमे तुझ्या सगळ्यांचा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजो. नमान मरिये कृपेन भरले सुमे तुझ्या सगळ्यांचा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजो. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या या सणवाराच्या दिसा आम्ही सांगता म्हणल्या त्या सौम्याक महिमा देऊ त्या सौम्या सांगता आमचो संबंध वाढव. आमचे माईक अनम्यूट करूया सगळे आमचे माईक अनम्यूट करूया.
आता म्हणून तर वेळ त्या समयाची आम्ही स्तुती करूया. हालेलुया, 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 स्तुती. Hallelujah, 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 Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. ಗಟ್ಟಿತನ. Hallelujah, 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 Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Harga, harga, Jesus, harga, Jesus, harga, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. आमचे डोळे एक घडी बोलतात आमचे डोळे एक घडी बोर दंब्या दोन्ही हात आमच्या खालसाचे दर्या Thank you, Jesus. God, Jesus. मगळा समया या सकाळच्या वेळा तुझ्या हजरपणांत मी आयल्या तुझं मोगन बघ करू तुझी कृपान बघ करू तुझे आशीर्वादान बघ करू समया आज आमचं हो स्पिरिट तुझ्या उतरान धादोशिक आत्मिक खानान आमकांबर आत्मिक खानान आमचे जिवीत समया Psalm 56:8 Psalm 56:8 मुझे कष्ट तुवे मिसल्याय मुझी दुःखा तुझे सिसलेंत भरून दवर मुझे कष्ट तुवे मिसल्याय मुझी दुःखा तुझे सिसलेंत भरून दवर मुझे कष्ट तुवे मिसल्याय होय जेजू आज या सणवाराच्या दिसा तुका कळीत साथ हाव कंच्या परिस्थितीत असा हाव कंच्या समस्यांनी कसून असा कमिया
ते सगळे हांव तुज्या हजरपणान हाडनयला कित्याक म्हज्या मनशांनी ते समस्येक परिहार दिवंक इन्कार केला जावन पडलो. आज सुम्या म्हज्या मनशान त्या समस्येक परिहार सोदूंक जायना जावंक पुरो, पूण तुजे लागीं हर एका समस्येक परिहार आसा. हर एका समस्येक परिहार आसा. Psalm 5:12 आज निथिवंत मनशाक सर्वेस्परा तुमचो आशीर्वाद दिताय. एके ढाली भशेन तुजे कृपेन ताका वेडो घालताय. आज म्हाका मात्र न्हय, म्हजे सगळे कुटुंब एका ढाली भशेन तू वेडो घाल. तुजी आशीर्वादां पडो दे. तुजे आशीर्वादां आज आमच्या जिविताचेर पडो दी. आज तुजी आशीर्वादां आमच्या जिवितांत अनुभव जावं दी. अनुभव जावं दी. अर्गान तुका जेसू. अर्गान तुका जेसू. अर्गान तुका जेसू. कृपेन बरसूया. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया, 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 हालेलुया. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Psalm 37:39. God मनशांची परत धावून येता. आकाताच्या वेळार तो तांचो आसूं नित्यवान मनशाची सडवण सर्वेस्परात धावून येता. आकांताच्या वेळार तो तांचो आसरो नित्यवान मनशाची सडवण सर्वेस्परात धावून येता. सर्वेस्परात धावून येता. हालेलुया, हालेलुया. वै सुम्या आज तुझो आधार, म्हजो आसरो, सगळे हुकुमक तुझे धावून येता. तुझे धावून येता. तुझे धावून येता. म्हज्या आकांताच्या वेळार तू आसरो जावन आसाय. म्हज्या आकांताच्या वेळार तू आसरो जावन आसाय. म्हज्या आकांताच्या वेळार तू एकलोच आसरो जावन आसाय. म्हज्या आकांतांत सुटका दिवचो तो एकलोच देव जावन आसाय. अर्गां तुका, अर्गां तुका, अर्गां तुका, अर्गां तुका सुम्या. हालेलुया, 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 हालेलुया. Hallelujah. Ria, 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 ria. Jesus, thank you, Jesus, thank you, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Suti, hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Ria, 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 ria. Thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Psalm 37:22. जाका देव आशीर्वाद देता तो देशाचो वारीसदार जाता. जाका देव आशीर्वाद देता तो देशाचो वारीसदार आज म्हाका आनी तुका वारीसदार करचे खातीर देवान वेंचून काडला. जोशुआ 1:3 तुवें पांय दवरली सुवात हांव तुका दितलो. तुवें पांय दवरली सुवात हांव तुका दितलो. आज कितली जाणां ह्या लायनीर
आसा युट्यूबाचेर जावन जॉइन जाला, झूमाचेर जावन जॉइन जाला. आज देवाची आशीर्वादा आमकां देशाचे वारीसदार करतात. देवाचे आशीर्वादा साम 37:34 सर्वेस्पराचेर भरवसो दवर, ताचे वाटेन चल, देशाचो वारीसदार करून तो तुका उबारतलो. देशाचो वारीसदार, एक वारीसदार, एक फुडारी, एक मुखेली, तो म्हाका आनी तुका करूंक शकता. पूण ताच्या वाटेन चलोंक जाय, ताच्या वाटेन ताचेर भरवसो दवरूंक जाय. जो तो फुडारपणाचो, जो वारीसदारपणाचो तो मुकुट तो दिता, तो देव मात्र दिवंक शकता, मनीस नाही, कोणसोय व्यक्ती नाही. आज देव सोमी म्हाका आनी तुका दिता. आज सांगाता म्हणून हे उतर 3 पटी घट्ट क्लेम करतना मागया आमचे जिवीत ताची आशीर्वादां जमो करचे, ताची आशीर्वादां स्वीकार करचे आयतना जावन बदलून दित. ताच्या आशीर्वादांनी सोबीत आयतना, ताच्या आशीर्वादांनी बरजळची सोबीत मत्यां, ताच्या आशीर्वादांनी बरजळची ताची हातेरां जावन परिवर्तन जावचे पासून सांगाता म्हणून हे उतर 3 पटी घट्ट क्लेम करया. नंबर 6 24-26 तुका आशीर्वाद दिवन तुका सांभाळ. परमेश्वर आपल्या मुखावर प्रकाश फेर पंखो आणि तुझी दया करो. आपल्या मुखावर तुका दाखव आणि तुका शांती देव. नंबर 6 24-26 सर्वेस्वर तुका आशीर्वाद दिवन तुका सांभाळ. आपल्या मुखावर प्रकाश फेर पंखो आणि तुझी दया करो. सर्वेस्वर आपल्या मुखावर तुका दाखव आणि तुका शांती देव. नंबर 6 24-26 सर्वेस्वर तुका आशीर्वाद दिवन तुका सांभाळ. नमान मरिये कृपेन भरले सोमेर सुवाय आसा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. Psalm 72:12 Psalm 72:12 कित्याक ताका उलो मारतल्या गरीबाक, दुर्बळ्याक आणि आधारनातल्यान तो पावतलो. ताका उलो मारतल्या. जेरेमाया 30:3 म्हाका उलो मार, हांव तुका जाप दितलो. म्हाका उलो मार. ह्या संवसारान कितलेशे जाण म्हणटात एनी प्रॉब्लेम जस्ट कॉल मी, जस्ट मेसेज मी. कितें गरज आसा इमिडिएटली कॉल कर, हांव तुका हेल्प करता. पूण केदळा कॉल करतात तेदला आमकां मेळना जावंक पुरो. गरज आसतना आमचे फोन उखलना जावंक पुरो. गरज आसतना ती बिझी आसा जावंक पुरो. उखलूंक कुशीना म्हणून न्ही जावंक पुरो तांच्यान जायना त्या वेळार. कित्याक आमकां हर एकल्याक आदार दिवचो एकलो मात्र तो स्वामी, तो मात्र. आज आमकां खंय तावन आदार येता, तो आदार ताचेर तावन मात्र येता, त्या सोम्यातान मात्र येता. आज आमच्या जिवितांत आज ताचो आदार मेळच्या पासून सांगाता म्हणून येऊ तर 3 पटी घट्ट जावन क्लेम करया. Psalm 121:2 परमेश्वरात थावन येता म्हजो आदार. परमेश्वरात थावन येता म्हजो आदार. ताणे रचला सर्ग आनी संसार. Psalm 121:2 परमेश्वरात थावन येता म्हजो आदार. रचला सर्ग आनी संसार. नमानवर ये कृपेन भरले समर्ज सुवाय आसा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू.
Paghiwanti Maria Bagaci Yavash Maria Psalm 107, 19 and 20. Psalm 107, 19 and 20. आपल्या कष्टांतानी सर्वेस्पुरा कुर मारलो आणि त्यांच्या आकांतांतली ताणे तांका निवारली. आपले उत्तर दडून ताणे तांका बरी केली. त्यांच्या आकांतांतले ताणे तांका निवारली. आपले उत्तर दडून ताणे तांका बरी केली. आपले उत्तर दडून ताणे तांका बरी केली. आमची पीडा, आमचे सगळे असत काय त्या समयाच्या समर्पण देऊया. हर एक पिढी असता आमच्या कुटुंबात असते, आमच्या शेजार असल्या, आमच्या कितल्या मागून सांगला, आमच्या मागण्या संमती असतात, आमच्या फिरकशीत असल्या, आमच्या याचका हर एका पिढी असता समयाच्या हातात समर्पण देऊया. आकांतांतले ताणे तांका निवारले. कष्टांत असल्या त्याच्या पर्जेन ताका उलो मारलो आणि त्याच्या पर्जेच्या उल्याक आणि कान दिलो. आज आमच्या उल्याक कान दितलो. आमचो स्वामी आमचे संगी ससा त्या सम्याच्या हातान आमची हर एक पिढा, हर एक किडनीची समस्या, लिव्हरची समस्या, पीसीओडी समस्या, गर्भान समस्या, हर एक समस्या समर्पण देऊ. सांगा म्हणून उत्तर 3 पटी क्लेम करूया. जेरेमिया 17:14 सर्वेस्परा मका बरो कर, हांव बरो जे तारण कर आणि मका तारण मेळटले. हांव तुझी स्तुती करता. जेरेमिया 17:14 सर्वेस्परा मका बरो कर आणि हांव बरो जातलो. जे तारण कर आणि मका तारण मेळटले. हांव तुझी स्तुती करता. Jeremiah 17:14 सर्वेस्परा मका बरो कर आणि हांव बरो जातलो. तारण कर आणि मका तारण मेळटले. हांव तुझी स्तुती करता. नमान मरिये कृपेन भरले सुमे तुझे सुमे असा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजो. Psalm 12:5 and 6. Psalm 12:5 and 6. जुलूम बघतल्या निराधाऱ्यां खातीर, हसकार सुस्कार सोडतल्या दुबळ्यां खातीर आता तो उठतलो म्हणटा सर्वेस्पर. ती अतिरेकता तें तारण हांव तांकां दितलो. सर्वेस्पराची उतरां, परिशुद्ध उतरां 7 पावटी उजान घालून नितळ केल्ल्या रुपया सारखी. 7 पावटी उजान घालून नितळ केल्ल्या उज्या सारखी ताचे उतर. आज ताचे उतर जेरेमिया 23:29. आज ताचे उतर हातोडे सारखे. ताचे उतर जावन आसा 2 धारची तलवार. आज कितली जाणां विंगड असकत काय अडकळीन संपडल्यात. कोण दद दिते असत, कोण जैलान गेला, कोण जावंक पुरो केस केल्या, जावंक पुरो लीगल इश्यूज, लीगल नोटीस धाडला. हर एकल्या समस्या समर्पण देऊया आणि मागया. समस्या समर्पण देऊया. कितले जण जाग्याचे समस्या असतात, डॉक्युमेंट्सचे समस्या असतात, कोण कामाकडे दग देते असतात, कष्टिते असतात, शेजारा कष्टिते असतात, जाऊन पुरो घर विकूंक दवरला, घर विकून सोडनात, सैरीक योग सोडनात. सगळे समस्या समर्पण देऊया. सांगता म्हणून उत्तर 3 पटी घट्ट तलान क्लेम करूया. जेरेमिया 1:10 राष्ट्रांचेर आणि राज्यांचेर जेरेमिया 1:10 मोडून सगळ्या राष्ट्रांचेर राज्याचेर अधिकार दिता. जेरेमिया 1:10 मोडून सगळ्या राष्ट्रांचेर राज्याचेर
आज हांव तुका नमान मरिये कृपेन भरले सुमित सुमे आसा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू भाग्यवती मरिये देवाची आई, आता आणि आमच्या सिराक 51:11 मुझे मागणे तुवें ऐकले कित्याक नासांतलो तुवें म्हाका निवारलोय विघ्नाच्या दिसा म्हाका वाटयलोय विघ्नाच्या दिसा म्हाका वाटयलोय विघ्नाच्या दिसा म्हाका वाटयलोय. आज विशेषरान या आखरेच्या क्षणात आमच्या हर एकल्याचे जिवीत समर्पण दिवया. कितल्या कुटुंबांनी समाधान ना, कितली तरणाटी सैरीक सोत्ते असतात, कितले तरणाटी कन्फ्युजन असतात, कितले तरणाट्याचे सैरीक फिक्स जातात ना सुमेशतान भेटून दिवया. कितली तरणाटी काम नसताना असत, कितली जण काम नसताना कसून असत, विजाचे समस्या असतात, फायनान्शियल प्रॉब्लेम असतात. हर एकल्या सुमेशतान भेटून दिवया. Thank you, Jesus. आज मागया कितले भुरगे शिक्षण करत असतात, कितले भुरगे वाईट हॅबिट असतात. कितले जणांचे रीण फारी करूंक जातात ना, बिल्डिंगाचे काम अर्ध्यार रावला. तसेच समर्पण देऊया आमचे सगळे समत आमच्या स्पिरिच्युअल डायरेक्टरांक आणि या जमतीच्या हर एका सण्या आम्ही सगळी या जमतीच्या सणे हर एका दिसा आम्ही सांगाता म्हणून मागता. आम्ही मागता हाव नाही आम्ही मागता. आम्ही सांगाता मिळून मागल्या वेळार तेच रजापा जातात, विस्मित जातात. देवाचे उत्तर म्हणता मॅथ्यू 18:19 तुमच्यामध्ये 2 जण एक मनाचे जाऊन किती मागले हांव तुमकां ते दितलो. 2 जण एक मनाचे जाऊन आम्ही एक मनाचे जाऊन मागता. एक मनाचे जाऊन मागताना थंयसर आम्ही अजपा पडिता. आज समर्पण दिवया आमची आख्खी पळय सभा, आमच्या भोबगेम पाप सभा, सगळ्या बिस्पांक खाडीनला या जागी भावांक धर्मणी सगळ्या लायकांक, सगळ्या मिशनरी गावांत वावर दितल्या मिशनरी विशेष सुमेच्या समर्पण दिवया. कितल्या दुबळ्या फिरगजांनी वावर दितल्या याजकांक विशेष समर्पण दिवया. ते सारखे फॅसिलिटी ना, जावंक पुरो करंट ना, जावंक पुरो उदकाची समस्या आसात, जावंक पुरो तांकां सारखे जे कितें दीस काडूंक थंयसर जेवणाक रेशनाक जावंक पुरो कितें इजमोल मीस कितेंय एक्स्ट्रा मेळना जावंक पुरो. मस्त दुबळे फिरगत आसा जावंक पुरो, मस्त दुबळे फिरगजीन वावरचे आमचे ह्या आसात. मागया तांचे पासून देव तांच्या भावार्था तांकां घट करून दे. तांकां देव प्रोवाइड करून दे. सुमेशता समर्पण दिवया नव्या काजारी जोड्यांपासून ती काजारी जोडी आशीर्वादाने भरच्या पासून भुरग्यांचे देणे तांकां मेळचे पासून तशेंच आईच्या या आधुनिक संवसारांत आज कितलीशीं जाणां भावार्थाची वाट विसरन ते आसात, ट्रेडिशन विसरन ते आसात. मिसातय साक्रामेंतांतय आसली मौल्य विसरन ते आसात. शॉर्टकट सुद्दां आसात. टाइम साक्रामेंतार धार्मीक संतीक टाइम उणो, पूण बैल्या आडंबराक चड गामान दिवंक आज मुखार येते आसात. माग्या विशेषरान आमच्या भुरग्यांनी भावार्थान
वाढच्या पासून युवा जणांनी भावार्थान वाढच्या पासून आमची कार्य आमचे संप्रदाय ख्रिस्ती मौल्यांचे रूपीत जाऊच्या पासून माग्या आणि कितल्या जण आमच्या मागोंग सांगला कितल्याने फोन कर मागोंग सांगला त्या हर एकल्या सोम्याच्या समर्पण देऊया सांगा आता मिळून येऊ तर 3 पटी घट्ट तळान क्लेम करूया जफानिया 3:70 सर्वेस तुझो देव तुझ्या मध्ये असा जाईत तुला सुधारितो जफानिया 3:70 सर्वेस तुझो देव तुझ्या मध्ये असा तुला सुधारितो जफानिया 3:70 सर्वेस तुझो देव तुझ्या मध्ये असा जाईत दितो सुधारितो मरिये पर पेन भरले समुद्र सुवायाचा स्त्री आम्ही तर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजो Hallelujah, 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 Cyril Fernandez, Franklin Montero, hallelujah, hallelujah, Lavina, Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Mita Rebello, Sam Fernandez, Lina Benvin Sharon Sonal Teresa Jacinta Isha Pratis Mia Sans Sharon Austin Gail Galina Ronald Jacinta Hallelujah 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 Siona Sandeep Hallelujah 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 Aaron was Cyril Sharon Messi Hallelujah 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 Julius Stephanie Jason Stephen Lina was Lina D'Souza Lina Montero Hallelujah Hallelujah Maria Ferrao Hallelujah Hallelujah Nancy Lobo Hallelujah Brenda Rocky Renvik Anil Savita Gloria Lina Arun Teresa Kashmir Travel Hallelujah Hallelujah Bomagal Bappa या आई बनवण्याचे दिसाय हर एक तुझ्या भुरग्यांचे तुझा आशीर्वाद घाल मगांवर एखाद्याच्या कामाचे आशीर्वाद घाल तुझ्या मग आईची ससरांवर तुझ्या हजार कोणाला हर एक लांदवर तुझ्या पवित्र बोलवून नवांना आमेन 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 Hallelujah, hallelujah, hallelujah. उडास तोर ये बहुत दयाळी असल्या दौलो जादार बगलो तुझे मध्यस्थी सदलो कोण पुणी कुमक म्हणा सांगितलं म्हणून सायकोंगना तेने धैर्य काढ घेऊन तुझ्याकडे त्या ओंकारी मुझे माई तुझ्याकडे येता त्यांनी खंतीस तुझे मुखार आणि सल्ल्या देवपुताची माई तुझे मागणी तिरस्कार तुझे मागणी ते मागणी आमेन आमेन नमान मरिये खुद पेन भरले समृद्धी सुवासा स्त्रिया मित्र तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू मोगाच्यानो आज एक डिव्हाइन मर्सी विशेष सरान आमच्या इंटरसेसरी टीमापासून तुम्ही भेटूया एक डिव्हाइन मर्सी 65 मिनिटं लागतात 5 मिनिटं आमची इंटरसेसरा हर एका दिसा संचेर 10 तावन 11 वरा 9:30 तावन 10:30 इंडियाचो टाइम कुवेटचो टाइम 7 तावन 8 दुबईचो टाइम 8 तावन 9 1 घंटो आमची इंटरसेसर्स आमचे विनंतीचे मागण्याचे पंगड बसून मागता तुमच्या हर एकल्यापासून तुमचे नाव काढ याने कितले जण तुम्ही जाऊन परत
तुम्ही युट्यूबाचेर तुमचे नांवां घाल्यात, तुमचे पिटिशनां घाल्यात, मोगाचेनो तुमची हर एकल्याची पिटिशनां वाचून त्या हर एका पिटिशना पासून सेपरेटली आमची इंटरसेसरी टीम मागता. मोगाचेनो आमची मागणी तुमकां आमी बसयता. तुम्ही आमचे पासून मागा. तुम्ही आमचे पासून आमकां तुमच्या मागण्याची गरज आसा. आमी सांगाता म्हणून मागताना अजापां घडटात. मोगाचेनो तुमकां फुरसत आसा, तुमकां जाता, पावट आसा, काल घंटो, अर्दो घंटो झुमाचेर जॉइन जाया आणि मागा. तुम्ही मागताना विनतेच्या पंगडान मागताना पवित्र आत्म्याची भरती हर एकल्याच्या देवान येता. आमची बांदपासां तुटतात, संकल्यो तुटतात, आमचे समस्ये परिहार जातात, पिडा गूण जातात, फायनान्शियल ब्लेसिंग मेळटा. आमी हेरां पासून मागताना मोगाचेनो जॉइन जाया. देव तुमकां हर एकल्या आयचो दीस आशीर्वादांनी, बेसावांनी आनी कृपेन भरून दी. प्रेज द लॉर्ड. गॉड ब्लेस यू. Praise the Lord. God bless you, brother. Thank you, brother. Praise the Lord, brother. आणि God bless you, आणि brother. येस आणि 20 मिनिटांनी ब्रदर फ्रान्सिस लोबोसो टॉक पवित्र आत्म्याच्या सत्तेवर 10वो भाग आज असा. तुम्ही ऐकया, हेरांक तुम्ही धडा. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. Praise.